काळजा कोचूंक पोटांतल्यान वाट कांय मेळना आनी मोगमोगेलो आसल्यार तुका बशी भरून वाड. गुड मॉर्निंग गोवा. खूप तेंपान परत एक फावट goanews.com घेवन येता तुमचे मुखार संडे ब्रेकफास्ट. आनी हो संडे ब्रेकफास्ट गोंयांत न्ही आनी गोंया भायर चड पयसूय न्ही, मातसो शिमे पलतडी म्हणजे उत्तर गोंयांत पत्रादेवी वचपाचें. पत्रादेवीच्यान शीम हुपली की लागता तें बांदा. ही पळय, ही हांगा वतना लागता ते हो पत्रादेवीचो रस्तो, हे हुतात्मा स्मारक. ही पळय आमी बॉर्डर क्रॉस केली. हांगा बॉर्डर क्रॉस करतकर मुखार वचपाचें मातशें देंवती आसा. ती देंवती काडून मातशें मुखार गेले की थंयच तुमकां हें पळय दाव्यान दिसतलें बरी वयर सोपणां बिपणां आसात अशे तरेची. आनी थंय बरयलां घावणे, घावणे उसळ चटणी. हे हॉटेल सावळी. आनी पळयात हे हॉटेल पळयात कितलें उक्तें आसा, हवेशीर आसा. पूण त्या हवेशिराचे परसय चड म्हणजे घोस्ताचे ते घावणे. आतां घावणी म्हळ्यार कितें, तशें घावणी म्हळ्यार व्हडली कितें वेगळें न्हय. कोंकणा भितर घावणे म्हणटात ते तांदळाचे पोळे, पूण काडटात मात वेगळे भशेन. तशे तरेचे पोळे तुमकां गोंयांत खात्रीन मेळचे ना. आनी गरम गरम. आनी वांगडा कितें लावपाक एक म्हणजे उसळ, ती म्हणजे चणे बटाटाची, पूण आमचे भशेन न्ही उसळ. आमची उसळ सुकी आसता, थंय उसळ सगळी अशी रोसान भरिल्ली, ताका उसळ म्हणटात. आनी दुसरी मिसळ, तातूंत भितर फरसाणीय घालतात. आनी ती मिसळ जी महाराष्ट्रा भितर फामाद. अशी दोनूय तरेची. म्हणजे आमी थंय गेले पळयात, हांगा लोक सगळे कितले आयल्यात, वेगवेगळे ट्युरिस्ट पसून येतात, बाकीचे येतात. आमी मागयली ती उसळी मागयली, मिसळी मागयली, वांगडा चटणी बी मेळटा. आनीक ताचे बरोबर हे गरम गरम घावणे. आनी हे घावणे घेवन खातना अरे सोंपले मरे अशें म्हणपाचें बी ना. तो घेवन येता हें कितें रस्सा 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 हॅलो रोस. हे म्हण जाय तितलो रोस तुका घालता आनी तो रोस घालपाचो, बरे घावणे ओडपाचे. आनी ताजे बरोबर आमी घेतलो लिंबू सोडा. हांवें आनी प्रशांतीन म्हजी धूव रुच्यान घेतली लस्सी. आनी हे तृप्त जावन भायर सरले. पूण एक लक्षात दवरात, हे हांगा मेळटा म्हणून मुखार सावंतवाडी मेळटलें अशें म्हणून समजुशात ना. थंय मुखार फुल हायवेचेर बसून खंयच मेळचें ना. दर्या वाटेन भितर मेळटा, त्या वाटेच्यातल्यान मालवण पर्यंत बसून घावणे मेळटले. पूण हे घावणे जस्ट एक पासय मारात, पेडणेच्यान त्या वाटेच्यातल्यान पत्रादेवीच्यान शीम हुपून वचात आनी मुद्दम वचून घावणे खावन आयले शिवाय येनाकात. आनी वता वता परत एक फावट goanews.com हो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. आनी ही घाटूय बी नोटिफिकेशना खातीर मुद्दम वाजोवन दवरात. म्हणटकीर फुडली खेपेक परत जेन्ना अचकी तसो आमचो संडे ब्रेकफास्ट येतलो तेन्ना तुमकां पळोवपाक मेळटलो. गुड मॉर्निंग गोवा. मोगमोगेलो आसल्यार तुका तूं म्हाका बशी भरून वा.